Activist Sitesh More raised serious concerns over the rising dry garbage man is blocking Kuchelam River. He pointed out that every year the river gets clogged with plastic waste, further polluting the river. Despite repeated complaints to the Panchayat, Tourism Department and WRD, no action has been taken by the concerned authorities so far. आज वार्ड नंबर 1 जी झर कुचेलीची म्हणटा पळय थंय आसलेले आनी जे आमी पयले पळय जे उदकान जे थर्मोकॉल गार्बेज प्लास्टीक सगळे व्हांवन येयल्लेले आसा ही पयली फावट न्हू हे खुबशा वर्सां हे वर्सान वर्स चल्लेलेच आसा आनी आमी नगरपालिकेक पडटा कितें WRDक पडटा कितें टुरिजमाक पडटा तेंच्या कडेन मागलेलें की बाबा हेजेर लक्ष घालात म्हणून हेजेर अजून मेरेन कोण लक्ष घालना की कितकीशी फावट आमी तेजेर लक्ष घाल म्हणून सांगतात मॅनिफेस्टोन कावन्सिलर घालतात की आमी झरी आनी तारी तुमचे बरे नितळ करून दितले म्हणून सुंदर करून दितले म्हणून घालतात ते आनी त्या झरीच्या आनी तारीच्या हेजेर आनी गार्डन एक जर ती टुरिजम मंडळ करून दिता म्हणून मॅनिफेस्टोचेर घालून ते निवडून हाडटात जर ती केन्ना दिसता तांकां जेन्ना इलेक्शन आसता पळय जेन्ना मॅनिफेस्टो छापपाचो आसता पळय तेन्ना ती कुचेलीची झर दिसता तात्पुरती आनी आतां जे पळोवंक गेले जाल्यार सारके बुरशे जाल्लेले आसा वयरसून जे कॅमिकलाचे उदीक घाण उदीक येता पळय ते स्क्रॅपाचे जावं आनी खंयचे जावं सगळे घाण उदीक ते झरीन येता सुंदरशी आमची झर आहा ती आनी असले झरी कमी उरलेले आसा गोंयान ही मेंटेन करून दवरूंक जाय अजून मेरेन हेजेर लक्ष घालिना हांव मागता की WRD मिनिस्टर बाप आमचो सुभाष शिरोडकरा कडेन जर तुमी हो व्हिडिओ पळयतात जाल्यार त्या कुचेलीच्या झरयेर मातशें स्पेशली येवन पळयात आनी तेजेर मातशें लक्ष घाला तशेंच पळोवंक गेलें जाल्यार त्या सायटीक आहा ती तार तितून पासून गार्बेज प्लास्टीक थर्मोकॉल सगळें व्हांवन गेल्लेलें आसा तितून ती बायलां येतात तितून कपडे उमळपाक बसतात ती आनी तितून झरो फुटलेलो तितून जे उदीक येता ते उदीक पिवंक पासून पयलीं यूज करताले ते आतां पळोवंक गेलें जाल्यार सगळो रेबो कचरो तितून येवन बसलेलो आसा. Like, subscribe and get notified.